बाई आता 7 मे लोकसभेचे इलेक्शन येवपाचें आसा. सो गेल्या 25 वर्सां श्रीपाद भाऊ नायक हे आमचे उत्तर गोंयचे प्रतिनिधी करतात. सो हाजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? ताणें कितें काम केलें काय काम करूं हाजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? पळय, श्रीपाद भाऊ व्यक्ती म्हणून ताका कोण रिप्लेस करूं शकना. पण राजकारणान व्यक्ती बरो आसून कांय फायदो ना. राजकारणान तुवें डिलिव्हर करपाक जाय. स्पेशली आतांच्या हितून तरी सगळ्यात म्हत्वाचो मुद्दो आहा तो जॉब. मोठ्या प्रमाणात गोंयांत आमच्या युवक आनी युवती आसा बेकार आसा. जे श्रीपादान करपाक जाय आसलें गेली 25 वर्सां थंय श्रीपाद खंय तरी कमी पडलो अशें म्हाका दिसता. कित्याक आयज सगळ्यांनी एक सोशल मिडियाचेर एक व्हिडिओ पळयलो. पेडणे तालुक्यान एक ताका सिनियर प्रश्न करता, भाऊ येदे व्हडलें आयुश्य हॉस्पिटल तुवें आमच्या पेडणे तालुक्यात हाडलें म्हणटा तो. त्या पेडणे तालुक्याच्या लोकांक तुवें कितके जॉब दिले? भाऊ कडेन उत्तर ना. त्याच्या पलीकडून तो सांगता की आमकां थंय बरे जॉब ना जाल्यार झाडू मारपाक तर थंय दवरा म्हणून. म्हणजे अक्षरशः श्रीपाद नायकाक लोकांची कशी परिस्थिती तुम्ही विचार करा. प्रश्न भाऊचो ना. लोक दोळे दाखवून भाऊक गेली 25 वर्सां मतां मारता. आयज येतलो फाल्यां येतलो पावाना. गेली 25 वर्सां भाऊ उत्तर गोंयच्या लोकांच्या हेजेर राजयोग भोगता. आमच्या उत्तर गोंयाक तो दिल्लीन नेतृत्व करता. बऱ्याची गोष्ट आसा. वैयक्तीक टिप्पणी करप ना. पण भाऊ विकास कामाच्या बाबतीत खंय तरी फाटीं पडलेलो आसा. गेली 25 वर्सां जो नेतृत्व करता तो परत एकदा सांगता की आपल्याक आनी 5 वर्सां दी. अशी 30 वर्सां लोकांची तेणी वाया घालोवपाचो प्रयत्न जाता. भाऊन 2 गोष्टी केल्ल्यो आसा, ना म्हणिना. एक स्मशानभूमी दिल्ल्यो आसा थोड्यो आनी थोड्यो दिल्ल्यो आसा सभा मंडळ. तेज्या पलीकडे भाऊन जाल्यार कांय दिवंक ना. आमच्या साळगांव मतदारसंघात आनी स्पेशली रेज बाबूसान तेणी कितक्या तरी वर्सांनी दिल्या ती दिल्या एक हयसव्यान दिल्या. म्हणजे हेजो विचार करा भाऊची विचारसरणी ती खंय आहा ती तुमी सांगा.